नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं मानसी वाळवे तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. आपले सरकार पुरायपणान भारत पयली ह्या आनी अन्याय करप ना ह्या मंत्रांचेर चलता अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलां. हालींच जाल्ल्या लोकसभा वेंचणुकेंत भ्रश्टाचार सहन करप ना ह्या सरकाराच्या तत्वाक लोकांनी तेंको दिला अशें तांणी सांगलें. आपल्या सरकारान कोणाचेरूच अन्याय करप ना, कोणाच मदीं भेदभाव करप ना, सगळ्यांक न्याय मेळपाक जाय हो मंत्र आपणायला अशें प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांच्या अभिभाशणावेल्या धन्यवाद प्रस्तावाचेर जाप दितना प्रधानमंत्री आयज उलयताले. चुकीची म्हायती पसरवपाचे यत्न करून लेगीत लोकसभा वेंचणुकेंत जैत मेळूंक ना हे विरोधी पक्षाचे दुख्ख आपूण समजूंक शकता अशें प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें. लोकांनी वेंचणुके वेळार समजिकायेन आनी विचार करून निर्णय घेतलो म्हूण प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी देशांतल्या लोकांची तोखणाय केली. लोकांनी तत्व, विचार आनी येवजण्यांचेर विस्वास दवरलो, सरकाराचो वावर, यत्न आनी समर्पण पळयलें आनी एनडीएक शेगीत तिसरे खेप वेंचून हाडले अशें तांणी म्हळां. आपले सरकार सबका साथ सबका विकास ह्या मंत्राचेर चलता अशें तांणी मुखार सांगलां. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज नवी दिल्लींत सरकार स्थापन जाल्ल्या उपरांतच्या एनडीए संसदीय पक्षाच्या पयल्याच बसकेंत मार्गदर्शन केलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी संसदेच्या नेमा भायर वचचें न्हय, संसदेचे नेम पाळचे, संसदीय लोकशायेचो आदर करचो आनी एक बरो खासदार दर एकल्यान जावचो, शांतिकायेन वावर करचो अशें सांगलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सगळ्या एनडीए खासदारांक मार्गदर्शन केलें अशें बसके उपरांत पत्रकारां कडेन उलयतना संसदीय कामकाज मंत्री किरण रिजिजू हांणी सांगलें. दर एकलो खासदार देशाची सेवा करपा खातीर वेंचून आयिल्लो आसा. देखून कोणी खंयच्याय पक्षाचो आसूं, देशाची सेवा करप ही दर एकल्याची जापसालदारकी आनी कर्तव्य हाचेर प्रधानमंत्र्यांनी भर दिला अशें तांणी मुखार सांगलें. उदक, सैम, वातावरण आनी सामाजीक मळावेल्या विशयांनी रुची घेवन खासदारांनी तातूंतले आपले गिन्यान वाडून ती कळाशी मुखार हाडची अशें प्रधानमंत्र्यांनी सांगलां. आतां मेरेन तरी झारखंड राज्यभरांत नवे फौजदारी कायदे चालीक लायतना पुलीस अधिकाऱ्यांक कसलीच आडखळ येवंक ना अशें झारखंडाचे डीजीपी अजय कुमार सिंग हांणी सांगलां. झारखंडांतल्या पुलीस अधिकाऱ्यांक नव्या कायद्याविशीं म्हायती आनी प्रशिक्षण मेळ्ळां आनी लोकां मदीं ह्या कायद्याविशीं जागृताय निर्माण करपा खातीर यत्न सुरू आसात अशें तांणी सांगलें. देशांत लागू जाल्ले नवे फौजदारी कायदे आतां आनीक बऱ्या तरेन न्याय मेळोवन दितले अशें आकाशवाणी कडेन उलयतना डीजीपी अजय कुमार सिंग हांणी सांगलें. आसामांत हुंवाराक लागून खूब लुकसाण जालां आनी लोकजीण व्हडा प्रमाणांत विस्कळीत जाल्या. 19 जिल्ल्यांतले सुमार 6 लाखां परस चड लोक हुंवाराच्या संकश्टांत आसात. फाटल्या 24 वरांत तिनसुकिया आनी धेमाजींत आनीक 2 जाणांक मरण आयलां आनी मरण आयिल्ल्यांचो आंकडो निमणी म्हायती मेळ्ळी तेन्ना 36 जाला. सुमार 1275 गांवांचेर हुंवाराचो परिणाम जाला. शेती आनी शेतकार कल्याण मंत्री शिवराज सिंग चौहान हांणी दर दिसा झाड लावप ह्या प्रतिज्ञेचो एक भाग म्हूण भारतीय कृषी संशोधन संस्था नवी दिल्लींत एक झाड लायलें. आमची आवय म्हळ्यार आमची धर्तरी आनी सैम तांचें रक्षण करून फुडारान येवपी पिळग्यांक नितळ निवळ वातावरण आनी सैम दिवप ही आमची सगळ्यांची जापसालदारकी आसा अशें शेती आनी शेतकार कल्याण मंत्री शिवराज सिंग चौहान हांणी सोशल मिडिया पोस्टांत म्हळां. उत्तराखंड, आसाम आनी मेघालयांत आयज उटंगाराचो पावस पडपाची शक्यताय आसा असो भारतीय हवामान खात्याचो अदमास आसा. ताका लागून भारतीय हवामान खात्यान उत्तराखंड, आसाम आनी मेघालयांत रेड अलर्ट जारी केला. तशेंच हिमाचल प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, चंदीगड, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, बिहार सयत उत्तर भारतांतल्या जायत्या राज्यांनी आनी वाठारांनी फुडले 3 ते 4 दीस नेटान पावस पडटलो असो भारतीय हवामान खात्याचो अदमास आसा. गुजरात सयत अस्तंत वाठारांनी लेगीत पावस पडपाची शक्यताय आसा अशें भारतीय हवामान खात्यान म्हळां. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.